आज आमी हांगा 2-3 दीस पयलीं जे पणजेचे आमदार आनी जे गोंय राज्यान मंत्री आसात तांणी जो बाईचेर आरोप केलो तो आरोप खोडून काडपाक आनी तांचो निशेध करपाक हांगा जमिल्लीं आसात. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. मनोहर भाई हे म्हापशेचे सुपुत्र, ल्हानपणाच्यान एकदम हुशार अशें व्यक्तिमत्व आनी तांणी IITन BTech अशी पदवी घेतली. संघाचे ते एक एक्टीव अशे स्वयंसेवक. संघाचे काम करता करता तांचेर भारतीय जनता पार्टीचे काम करपाची जबाबदारी आयली. एक्टीव पॉलिटिक्सान ते आयले. तांकां पणजे इलेक्शन लडपाक लायलें आनी म्हापशेचो हो सुपुत्र पणजेकारांचो भाई जालो. प्रत्येकाक दिसतालें हांगा पणजे की भाई हो आपल्या घरांतलो, आपलो भाव, आपलो म्हाज्या सारक्याक तर तो एक पितृतुल्य असो एक गुरू दिसतालो. प्रत्येक घरांतल्या मनशांक दिसलें की भाई हो आमचो. भाईच्या फाटल्यान पणजे रावली, पणजेचो भाई आनी भाईची पणजे जाली केन्ना जाली हें कोणाक कळेना. मनोहर भाईन आमदार म्हणून, विरोधी पक्ष नेता म्हणून, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री म्हणून विविध पदां भुशयलीं आनी हें सगळें करता आसतना आशिल्लें तांच्या मनान आनी तांच्या काळजान म्हणटात तशी पणजी ही सर्वप्रथम आशिल्ली. पणजेकाराचे एक सादे कोणाचे भुरग्याचो बर्थडे जावं वा कोणाचे एक कार्यकर्त्याचो बर्थडे जावं कोणी एक कोणाचे सदस्यान कसली कोणाच्याय कुटुंबान कसली दुखद घटना जावं मनोहर भाई थंय सदांच आसताले. पणजेकारांक मनोहर भाईंचो एक आदार आसतालो आनी एक आदरूय अशीच बरी आसची हें मनोहर भाईंचें एक स्वप्न आशिल्लें. मनोहर भाई देश प्रथम, राज्य द्वितीय, पक्ष आपलो नंतर आनी ताजे नंतर आपूण अशें सदांच म्हणटाले. मनोहर भाईंचे तांणी मुख्यमंत्री म्हणून आसतना ज्यो स्किमी केल्यो, गृह आधार म्हणपाक शकता, दयानंद सामाजीक योजना आसूं, हेल्थ कार्डाची आसूं आमच्या, नाजाल्यार लाडली लक्ष्मी स्कीम आसूं, ही सगळ्यो स्किमी घरा घरान पावल्यो, सगळ्यांक आवडल्यो आनी सरकार पयलेदां कितें तरी आमच्या खातीर करता अशें गोंयच्या लोकांक दिसलें. तांची पॉप्युलरिटी पळोवन तांकां केंद्रान आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी हांणी डिफेन्स मिनिस्ट्रीचें काम दिलें. डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून तांणी काम करता आसतना गोंयचो आमचो जो बजेट आसा ताच्या पेक्षा कितलेशे पटींनी, कितलेशे करोडांनी डिफेन्स मिनिस्ट्रीचो बजेट आशिल्लो. डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून काम करता आसतना भाईंची कामगिरी एकदम चोख आशिल्ली. 1 रँक 1 पेन्शन जी पळय सैनिकांक दिवपाची ते दिवपाक भाई हे इन्स्ट्रुमेंटल जाले. बुलेट प्रूफ जॅकेट्स दिवपाक, राफेल डील क्लिक करपाक, तशेंच लेटस्ट इक्विपमेंट्स आमच्या आर्मी कडेन आसचे. सदांच कितें जातालें की पाकिस्तान येवन एटॅक करतालो आनी आमच्या आर्मी कडेन तशे इक्विपमेंट्स नासताले. आमची आर्मी खंय तरी फाटीं पडटाली. सो लेटस्ट इक्विपमेंट्स आसचे. स्टाफाचे क्वॉर्टर्स सामके वायट परिस्थितीन आशिल्ले. तांकां मेडिकल तांचे हॉस्पिटल्स जी आशिल्ली तिवूय वायट परिस्थितीन आशिल्ले. हे सगळ्याचो दर्जो वाडोवपाक मनोहर भाईन काम केलें. हें सगळें करता आसतना तांणी म्यानमार एटॅक जालो ते म्यानमार एटॅकांनी ते तांची मेन हें आशिल्ली. आमचे सगळे हिंदुस्तानी लोकांक सदांच दिसता की केन्ना तरी आमी एकदां पाकिस्तानाक कितें तरी धडो शिकोवपाक जाय. आमचे मनोहर भाईंक पयलीं सावन हें अशेंच दिसतालें आनी सर्जिकल स्ट्रायक जो पाकिस्तानाचेर जालो ते मनोहर भाई डिफेन्स मिनिस्टर आसतना आनी त्या खातीर आमी सगळीं जाणां मनोहर भाईंचेर एक प्रावड फिलींग आमकां आसा. मनोहर भाई इतले तांणी डिफेन्सा खातीर बरें काम केलें. त्या खातीर डिफेन्स इन्स्टिट्यूट जे आसा ते मनोहर पर्रीकर इन्स्टिट्यूट फॉर डिफेन्स स्टडीज एंड एनालिसीस अशें तांचे नांवान तांच्या उपरांत ताचें नांव दिल्लें आसा. हें सगळें करता आसतना मनोहर भाई डिफेन्स मिनिस्टर केन्ना जाले तर 2014. ताचे पयलीं ते गोंय राज्याचे पणजी शहराचे आमदार, विरोधी पक्ष नेते, चीफ मिनिस्टर अश्यो तांणी विविध भुमिका निभयल्ल्यो. आनी हें सगळें करता आसतना 2014 ते 2017 हें आमी एक लक्षांत दवरपाक जाय. 2014 ते 2017 मनोहर भाई डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून दिल्ली आशिल्ले. ते गोंयान येताले, विजीट करताले, परत वताले आनी गोंयचेर लक्ष ना अशें न्ही, गोंयचेर पणजेचेर तांचें पुरेपूर लक्षूय आशिल्लें. पूण ते डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून तांची 2014 ते 17 ही कार्यकाळ आशिल्ली. 2017 ते परत मुख्यमंत्री जाले. मुख्यमंत्री जावन ते
एक 6 म्हयन्या भितर तांचेर देवान कसलो आघात केलो आनी हें आमी सगळीं जाणा. तांचें इल हेल्थ आशिल्लें, बरें नाशिल्लें. आमी जाल्यार कितें करता आशिल्लीं, आमी जाल्यार आपूण बरो ना म्हणून खंय तरी घरा बसता आशिल्लीं वा आपल्याच्यान जायना अशी म्हणून आमी रावता आशिल्लीं. पूण ह्या परिस्थितीन सुद्दां मनोहरभाई काम करताले. आमकां सगळ्यांक दोळ्या मुखार एक मनोहरभाईचें चित्र येता आसतलें, नाकान वादी घालून एसेंब्लीन मनोहरभाई प्रेजेंट आसताले, सगळे प्रश्न ते सुटावे करताले. अशा परिस्थितीन सुद्दां मनोहरभाईन आपल्या कर्तव्या कडेन खंयच कमी केलें ना. 2019 तांकां मरण आयलें आनी 2019 तें मरण येतगीर आतां 2024 हो पणजेचो आमदार तांचेर आरोप करता की जे स्मार्ट सिटीचो जो फेल्युअर आसा हें सगळें मनोहरभाई खातीर जालां म्हणून. जेन्ना मनोहरभाई हयात आशिल्ले तेन्ना हो पणजेचो आमदार भिगी बिल्ली कसो ताजे मुखार रावतालो. हें म्हाजेच न्ही, हें सगळे लोकांचें आज म्हणणें आसा. तेन्ना तांचे समोर ताच्यान उलोवपाक हिम्मत नाशिल्ली. आनी आज जेन्ना ते हयात ना तेन्ना तूं सगळ्या आपल्या फेल्युअर्सांचें जें हें आसा, खापर आसा, तें भाईच्या माथ्यार फोडूं नाका. तुज्यान हिम्मत आशिल्ली, तूं तेन्ना उलोवपाक शकतालो. 2014 ते 17 मनोहरभाई गोंयांत नाशिल्ले एज मिनिस्टर ऑर MLA, पूण तांचें लक्ष बरोबर आशिल्लें. आनी जे हे म्हणटात की MD जो आसा तो भाईन अपॉयंट केल्लो, हांव आज तुमकां सांगपाक सोदतां की स्मार्ट सिटी बोर्डाचेर एज MLA पणजी आनी एज मेयर ऑफ पणजी हे दोगूय पिता पुत्राची जोडी आसा. हे दोगूय जाण ते स्मार्ट सिटीच्या एकूय मिटिंगेक थंय हजर आसनात. समजा जर तर MD कांय करना, समजा कांयच कामां जायना जाल्यार हे MDक ते कित्याक काडिनात? 2019 ते 2024 5 वर्सां पर्यंत हो जो आरोप करता तो मनीस BJPचो MLA आसा. पयलीं काँग्रेसीचो MLA, मागीर तो आतां BJPचो MLA आसा. तूं 5 वर्सां तुज्या गव्हर्मेंटान तूं अगेन्स्ट कांयच उलोवपाक शकलो ना की MD हो सारको काम करना, आपल्याक बदलून दुसरो MD दी. आमकां हांगा सगळ्यांक याद जाता मनोहरभाई आमी कॉर्पोरेटर्स आशिल्लीं आनी आमी कितें काम दिलें आनी समजा तें काम जालें ना खंयच्या डिपार्टमेंटान, मनोहरभाई त्या ऑफिसराक आपोवन हाडटाले आनी सगळ्यांच्या मुखार विचारताले की हें काम कित्याक जालें ना. सगळ्यांक मनोहरभाईचो भंय आसतालो. एडमिनिस्ट्रेशन सगळे मनोहरभाईक भिताले. तुका एज MLA एज मिनिस्टर कोणूच भिनात? तुज्यान जायना की बाबा तूं आपूण हो काम सारको करिना, आपूण ताका चेंज करतलो? कोणें तुका आडयला त्या MDक काडपाक? गव्हर्मेंटूय तुजो आसा आनी MLA तूं त्याच पार्टीचो. तुका कोणें आडयलें? तुका खंय हें केलें? तूं स्मार्ट सिटीचे मिटिंग्स एटेंड करता काय ना? तुजो चलो एज मेयर स्मार्ट सिटीच्यो मिटिंग्स एटेंड करता काय ना? हो एक प्रश्न आसा. आनी जर तर मिटिंग्स एटेंड करता जाल्यार ते मिटिंगेक वचून तुमी दोगूय कितें करतात? तुमचे ऑब्जेक्शन्स रेज करपाक तुमकां जायना? तुमी ऑब्जेक्शन्स रेज केले, आमकां हो नाका, हाका बदला म्हणल्यार तुमचें गव्हर्मेंट आयकना काय तुमी थंय मिटिंगेक वता आनी फक्त च्या पिता आनी बटाटवडे खावन येता? अशें म्हणचें पडलें ना आमी आतां? 5 वर्सां नंतर तुका याद जाता की मनोहरभाईन कितें तरी हें केल्लें? मनोहरभाईन पणजेची वाट लायल्या हें तुका 5 वर्सां नंतर दिसलें? मनोहरभाईंचे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते आतां तूं इनॉग्रेट करता. आमी जर तर सांगपाक वचत जाल्यार एक भरपूर हे प्रोजेक्ट्स आमी सांगपाक शकता जे मनोहरभाईन केल्ले आसा. फाटीं एकदां वादळ जालें, सगळे अख्खे गोंयची लायट गेली, पणजे फक्त लायट आशिल्ली. कित्याक आशिल्ली तर स्मार्ट सिटीचेच मनोहरभाईचेच ते वेळार अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें म्हणून फक्त पणजे लायट आशिल्ली. हे सगळे मनोहरभाईंची कामां. मिरामार आमी उदकाचे कशें हें जातालें, वॉटर लॉगींग जातालें तें पळयल्लें आसा. उदकाचे आमकां सगळे वॉटर सप्लाय बरी जाता ती पळयल्ली आसा. ही सगळी मनोहरभाईंची कामां. आनी ही सगळी जेन्ना हें करता तेन्ना तुमूय खंय तरी आपलो फेल्युअर, आपूण 5 वर्सां कांयच करपाक शकलो ना, ताजे पयलीं तुवें 100 दिसांचें वचन दिल्लें. आपूण निवडून येतगीर 100 दिसान कितें हें चेंज करतलो तें चेंज करतलो हें तुवें सांगिल्लें, तेंय तुवें कांय केलें ना. आनी आतां तूं आपल्या अपयशाचें जें खापर आसा तें मनोहरभाईंचेर घालता. हाजो आमी सगळीं जाणां निशेध करता. आज आमी पणजेची बायलां बसल्यात, पूण म्हाका गोंयभरांतल्यान फोन येता की हे मनोहरभाईंचेर जे स्टेटमेंट्स केल्यात, जे विधानां केल्यात हीं बरोबर न्ही आनी हे सगळे कोणाकूच आवडूना. तुज्या फाटल्या दिसांनी 1 जानेवारी आमच्या पणजेकारां खातीर खूब एक काळो दीस असो उजवाडलो.
आमच्या मदले एक कॉर्पोरेटर, एक न्ही आमचे मदली 2 कॉर्पोरेटर, हजबंड एंड वायफ, रुपेश हळणकर आनी ताजी बायल आरती हळणकर, ही दोगांय आमच्या बरोबर कॉर्पोरेटर आशिल्लीं. आमची फॅमिली मेंबर्स ती. तांचो चलो सकाळी फुडेंच आमकां न्यूज येता की तांचो चलो एक्सिडेंटान रातचो एक्सपायर जालो. स्मार्ट सिटी खातीर खणलेल्या खड्ड्यान ताका ते अंदाज चुकलो ताजो आनी तो पडलो बाबडो आनी मागीर एक्सपायर जालो. आमची सकाळच आमचे न्यू इयरच सारको काळो दीस तो जालो. आमकां प्रत्येकाक दुखलें. आमच्या एक बरोबरचे आमच्या भावाचे अशे म्हणपाक शकता तो भुरगो हे. तुज्या चल्याचो स्टेटमेंट कितें आशिल्लो की जर तर आपलो भुरगो अशें जाल्लो जाल्यार आपूण कॉन्ट्रॅक्टराक पुरता आशिल्लो. अरे तूं मेयर, तूं पणजेचो पालक, सगळे हे जे भुरगे आसात वा ही सगळी ज्यो पणजेच्यो फॅमिली आसा, तुजी स्वताची फॅमिली समज, प्रत्येकाचे दूख तुजें दूख समज, त्या कॉन्ट्रॅक्टरान त्या वेळार तुवें कित्याक कांय पनिशमेंट करुना, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कित्याक काडुना तुमी? कित्याक तर तो रुपेशाचो भुरगो तुमचो भुरगो न्ही, आनी तुमचो भुरग्याक समजा कितें जातलें तेन्नाच तुमी करतले. तुमकां मात दुसऱ्याचें दूख लागना. 21 वर्सांचो हाता तोंडा कडेन आयिल्लो भुरगो ताणें गमायलो. आमकां सगळ्यांचे त्या दिसाचे म्हणजे न्यू इयराक कोणाक वीश सुद्दां करपाक जमलें ना आनी तुवें अजून त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर कांय एक्शन घेवना. आनी आतां सगळ्या वटेन आपल्याचेर एक प्रेशर येता सो पळोवन तूं कित्याक कितेंय उलयता आनी तूं स्टेटमेंट्स करता आनी तूं सगळे आरोप जे आसा ते मनोहर भाईंचेर घालता. हाजेर आमी सगळीं जाणां निशेध करता. दुसरें तुमचें एक स्टेटमेंट आसा की तूं सांगता आपूण 2027 पळोवया इलेक्शनाक, यो आपल्याक फेस कर. कित्याक 2027? तुवें बरी बरी कामां केल्या. मनोहर भाईन जर तर 25 वर्सां सगळे लोकांक त्रास केल्ले. आतां दी रिजायन. तुका कोणें नाका म्हणल्यार रिजायन दिवपाक. दी रिजायन. आतां करया इलेक्शन, पळोवया तुजें कितलें हें आसा तें. 2027 कित्याक? लोकसभे बरोबर परत एक इलेक्शन जावनी पणजे. ही आमची तुका सगळ्यांची चॅलेंज आसा. परत एकदा हे सगळ्या हातूंतल्यान हांव आमचो सगळ्यांचो मनोहर भाईंचेर जी विधानां केल्यात त्या विधानांच्या खातीर हांव सगळ्यांच्या वतीन ह्या आमदाराचो निशेध करता. मनोहर भाईन गोंया खातीर कितें केलां हाज्या बद्दल आमची एक्स कॉर्पोरेटर रेखा कांदे तुमकां ब्रीफ करतली. नमस्कार सगळ्या पत्रकारांक. पयलीं हांव नव्या वर्साची शुभेच्छा दिता. मनोहर पर्रीकर भाई हांकां हांव खूब पयलींच्यान वळखता, पण मनोहर भाई कडेन डायरेक्ट संपर्क असो म्हाजो 2011 जाल्लो आनी तेन्ना पासून हांवें पार्टीचें काम करपाक सुरवात केली. 2016 मनोहर भाईन म्हाका एक संदी दिली आनी हांव CCPचे कॉर्पोरेटर म्हणून निवडून आयलें. आनी अशें मनोहर भाई बरोबर हांवें बरीच 7 ते 8 वर्सां काम केल्लें आसा. तांकां क्लोजली पळयल्लें आसा. मनोहर भाई सारके एक हायली एज्युकेटेड पर्सन जे IIT शिकलेले, त्यांनी आपले व्यवसाय सोडून, आपले प्रोफेशनल हो फुडार सोडून ते आयले राजकारण्यात. कित्याक आयले? कारण तांकां गोंयचे बरें करपाचें आसलेलें आनी गोंयचे बरें करता करता ते डिफेन्स मिनिस्टर जाले आनी त्यांनी गोंयचे बरोबर भारताचे भरपूर अशी प्राऊड मुवमेंट येवपा सारकी कामां केल्ली आसा जी शितलान आतां सगळे सांगिल्ली आसा. अशें हे आमचे मनोहर भाई. आनी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना हांव म्हाजी वॉर्डाची कामां मनोहर भाईक दितालें, म्हणजे ते सांगताले की लिस्ट करून दी, कित्याक ते बिजी आसताले. लिस्ट करून दी. हांव एक्सेल शिटान ती लिस्ट करून मनोहर भाईक दिताले, मेल करताले तांकां. सो मनोहर भाई ती लिस्टिंग्स, तांचेर मार्किंग्स आसताले, नोटिंग्स आसताले, इतले डिटेलान ते वताले आनी म्हाका सांगताले की पळय हे काम ह्या डिपार्टमेंटा वयल्यान करपाचें, हाज्या कडेन तुजो फॉलोअप आसूं न्ही. अशें करून आमी कामां करून घेतालीं. आनी मनोहर भाईची इतली शार्प मेमरी आसताली की ते म्हाका विचारताले की केन्नाय मेळत जाल्यार आमची कितें मिटिंग्स आसताली. स्मार्ट सिटीची मिटिंग्स आमी खूब अटेंड केल्ली आसा मनोहर भाई आसे पर्यंत 2019 पर्यंत. ताज्या नंतर एकही आमची मिटिंग्यो जावना. आमी मिटिंगाक आमकां केन्ना आफोकूच ना, कळ्ळें न्ही. सो जे पर्यंत मनोहर भाई आसले ते एक्झिक्युशन सामके फॅन्टॅस्टीक आसलेले, ते हांव सांगूं शकता तुमकां. आनी ताज्या नंतर सांगपाचें म्हटल्यार स्मॉल थिंग्स लायक वॉर्डाची बेसीक कामां लायक ट्री कटींग, वीड कटींग, लेबर साफ सफाई करपाक सणा कडेन हे आमकां केन्नाच लेबर दिनासले.
ही जी जेलसी आसा मनोहरबाई बद्दल आनी तेच्या कॉर्पोरेटर बद्दल ते राग आसा पळय हे लॉंग बॅकच्यान आसा ते आमकां अजुनूय दिसता आनी लास्ट इलेक्शनान ताणें दाखोवन दिल्लें आसा की ताका मनोहरबाईचे कॉर्पोरेटर सामके हेट करताले कळ्ळें न्ही हाची कारण म्हाका खबर ना मनोहरबाईन इतलें केलां लोकां खातीर म्हणजे ते उलयता उलयता म्हाका मन भरून येता म्हाजें अशें अशें आमचे मनोहरबाई आसलेले पण हो आज सांगपाचें म्हटल्यार मनोहरबाई कडल्यान प्रायवेटली म्हाका अरेंज करून मनोहरबाई आमच्या वॉर्डान काम करपाक म्हणजे कोणाची ईद आसा दिवाळी क्रिसमस जावं चवथीक अशें आमकां मनोहरबाई कडल्यान मागून घेवचें पडटालें आनी ते आमकां दिताले अरेंज करून दिताले आनी कामां लोकांची जाताली कित्याक आमकां इलेक्ट केलां कामां करपाक ती आमी करपाकूच जाय करेक्ट पण आमकां हे कॉर्पोरेशना कडेन जायनासलें कित्याक तांकां मे बी इन्स्ट्रक्शन्सूच आसलेले केन्ना तेन्नाय पणजेचो आमदारूच CCP आसलेलो आनी आतांय तोच चलयता पण आमकां तेंच्या कडल्यान केन्नाच सहभाग असो मेळूना जो करताले ते मनोहरबाईच करताले आनी आमच्या वॉर्डांचें डेव्हलपमेंट जालां ती मनोहरबाई खातीरच जालां स्किमी बी सगळी लोकां पर्यंत पावप हे ते सगळें मनोहरबाईनच केलां आनी आज हो आमदार पणजेचो आमदार मनोहर पाड घातला म्हणून हे स्टेटमेंट सामकें रॉंग आसा हे स्टेटमेंट कंडेम करता हांव आनी हे सारको हेजो निशेध करता हे हांवच न्ही प्रत्येक म्हाका दिसता पणजेकार आनी गोंयकारांक हेच विचार आसतलो की हे पणजेच्या आमदाराचें चुकलां सामकेंच चुकलां आनी हांव पणजेच्या आमदारा कडेन मागता की त्यांनी हे आपले स्टेटमेंट जे केलां जे डेरोगेटरी स्टेटमेंट जे केलां मनोहरबाई बद्दल तेणी ते फाटीं घेवचे आनी सरकारांनी तांकां सांगचें पणजेच्या आमदाराक की ताणें हे आपले स्टेटमेंट्स पद्मभूषण श्री मनोहरबाई पर्रीकार हांचे बद्दल जे केलां हे तांच्यांनी फाटीं घेवचे आनी प्रत्येक पणजेकार आनी गोंयकाराचें मन जे दुखवलें गेल्लें आसा ह्या स्टेटमेंटा खातीर त्याच्या खातीर पणजेच्या आमदारान प्रत्येक पणजेकाराक आनी गोंयकाराची चूक मागची माफी मागची तांच्या कडल्यान आनी बिकॉज मनोहरबाई डजंट डिजर्व दीस हे मनोहरबाईचे बद्दल अशें उलोवप म्हणजे सामकेंच इट इज अ इन्सल्ट टू ऑल द गोवन्स अँड इंडिया ऑल्सो यू कॅन से बिकॉज मनोहरबाई रिप्रेझेंटेड इंडिया टू अँड ही हॅज डन अ लॉट ऑफ थिंग्स फॉर एवरीबडी इतलें सांगून हांव म्हजे शब्द सोंपयता थँक्यू स्टेटमेंट जालो त्याच्यानंतर सीएमांनी काय जे रिप्लाय दिलो ना मागीर प्रेसिडेंटांनी काय रिप्लाय दिलो ना त्याच तारखेचो आतां मिनिस्टर आसा ताजेर आनी आमी कितें म्हणटलीं एक्चुली मनोहरबाईंचेर कोणें स्टेटमेंट दिलो की रोखडो स्टेटमेंट येवपाक जाय आशिल्लो मनोहरबाई हे प्रत्येक भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याचें एक दैवत अशें आमी मानतात नेशन बिल्डिंगाचें काम केल्लें आसा तांणी बरे बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळे गोंयांत हाडिल्ले नवे गोवाचे आर्किटेक्ट अशें म्हणपाक शकता आमी अशें मनोहरबाई तांचे अगेन्स्ट जेन्ना पळय कोणीय स्टेटमेंट करता तेन्ना रोखडोच स्टेटमेंट येवपाक जाय आशिल्लो तो कित्याक येवना तें तांकां खबर आसतलें हे आन्सर म्हाका दिसता तेच बरे तरेन दितले जे आज विसरूं ना ते लोक सगळे मनोहरबाईंच्या अगेन्स्ट अशें हे जातकीर पेटून उटिल्ले आसा जे लोक मनोहरबाईंक विसरूं ना वा मनोहरबाईंची लेगसी विसरूं ना ते लोक सगळे पेटून उटिल्ले आसात आमी तशें म्हणत ना ते दितले आनी आज तर पेपरार आयला की तांचे कितें तरी स्टेटमेंट येवपाचो आसा ते कितें आउट ऑफ स्टेशन आसा येवपाचो आसा म्हणून सो मे बी ते तांचो आसत ते तुमी तांकांच विचारपाक शकता न्ही कोणे तो पणजेचो हाणें MLAन स्टेटमेंट केला न्ही आपल्याक 2027 येवन मेळ म्हणून हय बरोबर कोण पणजेचो MLA पणजे सारकें ना पण कोण रावता ते पळय न्ही आमच्या सायडीचो कोण आसा तो पळय इलेक्शन जाता पळय जेन्ना डिक्लेअर जाता पळय तेन्ना कोण फॉर्म भरता ते पळोवया न्ही ते पळोवया न्ही
अरे जावनी पयली रिजायन, पयली चल कॅन्सिल वच आनी सांग जा रिजायन म्हणून. एकदा रिजायन जावनी पळोवया खंयच्या पार्टीचो मेळटा कॅन्डिडेट आनी आतांचो MLA आसा तो खंयच्या पार्टीर रावता आनी आतां मागीर नेक्स्ट कोण पळय जो कॅन्डिडेट आसा फाल्यां सकाळी जर कॅन्सिल इलेक्शनाक रावला तो खंयच्या पार्टीचो आसा 2024 ते पळोवया. हा सो कोण आता 2024 MLAच्या अगेन्स्ट कोण कॅन्डिडेट आसा तो पळोवया न्ही 2024 आमी हांगा खंयच्याय एक मनशाचो हय हांव हांगा एक मनशाचो हो आमचो कॅन्डिडेट हो रावतलो इलेक्शनाक अशें म्हणना. हांव हांगा मनोहरभाई पर्रीकराचेर जे डिफेमेटरी लँग्वेज यूज केल्या आफ्टर हीज डेथ ताका आमी हांगा निशेध करपाक कंडेम करपाक लागून आयिल्लीं आसात आनी त्या खातीर ताका सांगता तूं जर तर इतलो बरो मनोहरभाईन कांय 25 वर्सां करूं ना तूं हे जर तर सगळें बरें केलां जाल्यार तूं आतां रिजायन जा परत इलेक्शनाक राव. ते इलेक्शनाक कोणें गोंयचे कोणेंय रावपाक जाता तेज्या अगेन्स्ट कोण कोण रावतले ते हांव तुका कशें सांगतलें. आमच्या मतीन आसा कितलेय लोक रावपाक शकता फाल्यां सकाळी कोणीय रावपाक शकता. सो तो खंयच्या पार्टीचो आसतलो कितें आसतलो तें पळोवया न्ही. बाबुशाच्या अगेन्स्ट जिखतलो म्हणल्यार आतां सद्या स्मार्ट सिटीचे काम कशें चल्लां तुमी जाणा. लोकांच्या मदीं कितले असंतोश आसा तुमी जाणा. व्यापारी जे आसात पळयात सगळे बोवाळ मारतात की आमचो आतां सद्या बिझनस ना म्हणून सगळे जे बरे आसा ज्या मनशां लोकांच्या मनान पळय जो राग आसा तो येतलो निवडून जिखतलो अशें आमकां दिसता. हय What is your say? Is it only Babush? Is it for the whole government? पळय होल गव्हर्मेंटाचे अशें स्टेटमेंट येवना. हे स्टेटमेंट आयला मिनिस्टराचे MLAचे फाल्यां सकाळी आनी कोणाचे आशिल्ले आमी ताजे अगेन्स्ट आज हांगा प्रेस घेतली आशिल्ली. आमी हांगा हय बरोबर हय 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 बरोबर हय. गव्हर्मेंटाचेर आनी कितें आमी हांगा गव्हर्मेंटाचेर कांयच उलोवपाकूय येना. आमी हांगा फक्त एक ह्यान घेवन आयल्यात की आमी आमच्या मनोहरभाईंचो जो अपमान केला ताचो निशेध करपाक आयला. म्हाका तुजे एग्रीड आसा. आतां सीएमान आमी हांगा आतां त्या खातीर एक वेगळी स्पेशल प्रेस घेवया. तुका जाय न्ही जाल्यार ते गव्हर्मेंटाचे आनी स्मार्ट सिटी वा कोऑर्डिनेशन बिटवीन द MLA आमी वेगळी प्रेस घेवया. आज आमी हांगा प्रेस कित्याक घेवपाक आयल्यात ताच्या स्टेटमेंटाचेर अगेन्स्ट हे करपाक. स्मार्ट सिटीचेर आमी उलयल्यात आनी स्मार्ट सिटीचेर हो प्रोजेक्ट केन्ना 2015 सुरू जाल्लो. 2014 मनोहरभाई डिफेन्स मिनिस्टर 2015 सुरू जाल्लो. हे सगळे आसा. आमी आज जो विशय आसा तो हो आमी कंडेम करपा खातीर स्टेटमेंटा खातीर आयला. तुमकां जाय जाल्यार आमी स्मार्ट सिटीचेर परत एक प्रेस घेवया. कित्याक नाका परत एक प्रेस घेवया. हय म्हाका खबर ना. आमकां मदीं पावस आयिल्ल्या वेळार अळमी जाल्यार दिसना. आमकां जाल्यार दिसता जेन्ना पळय तो सिजनल फर्स्ट पावस येता तेन्नाच अळमी येता ती आमी जाणा. प्रत्येकदां पावस पडलो आनी अळमी येता अशें आमकां खबर ना. कोण पळय ज्या मनशान पळय अळम्यांचे बी केला न्ही त्या मनशाक तुमी विचारपाचें. त्या मनशाक तुमी विचारपाचें. थँक्यू.